दिव्यवाणी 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 Argan tuka sumiyan Jezu, hoglap tuka sumiyan Jezu. Jezu Krista te moga chobao bunino bapo Franklinaचे मोगाचे रेखाद. ह्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांक परीक्षा आसा. 8वी 9वी 10वी ह्या ल्हान क्लासी तावन 7वी पर्यंत, तशेंच 9वेंत पब्लीक एग्जाम आसा. फर्स्ट PUCची एग्जाम चलते आसा, सेकंड PUCची पब्लीक एग्जाम आसा. डिग्री आनी उसले शिकपाची पुरो परीक्षा आसा, जावं पुरो नर्सिंग शिक्षणाची या डिग्री शिक्षणाची. आज दिव्यवाणी लाईव्ह तर्फेन हांव फादर फ्रँकलिन आनी आमचे सगळे टीम येसू स्पर्शा आमी तुमच्या खातीर मागणें करता. बायबल आमकां सांगता, जाकोबाचें पत्र आवासवर 1 ओळ 5, जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 5. पूण तुमचे मदें कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागू. देव सुमेस्त मनशांक उपगनासतना उदारपणी दिता जाल्यार ताकाय ती दितलो. पूण कसलोच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागू. कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता धलता तसल्या दर्याच्या लारा परी. तसल्या दोड्या मनाच्या आनी चंचल सालीच्या मनशान सुमेतावन आपणाक कांय मेळत म्हूण चिंतचें नाका. मोगाच्या भाव भयणीनो, थोड्यांक देवाचो उडास येवचो परीक्षा आसतना मात्र आमी सदां काळ देवाचो उडास करी जाय. थोड्यांनी बूक उक्ते करचे परीक्षा आसतना मात्र आमी सुरवेर तावन तयाराय करना हे जाय. जावं पुरो आमकां जाय जाय गिन्यान, मेमोरी पॉवर, नॉलेज, या आमकां एकाग्रत कॉन्सन्ट्रेशन पॉवर जाय जाय. मागण्या वरवीं हरी एक साद आसा. किर्तन 119:9 सांगता, युवा जाणांनी पवित्र जावन जिवंक कशें साद, तुज्या उतरा वरवीं मात्र साद. सिराक 25:3 सांगता, तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी रचणारा तूं कितेंय जमयनाय जाल्यार उतर प्रेयर कितें लुंवतलोय. इफ यू डोंट गॅदर एनीथिंग इन युअर यूथ एज, वॉट आर यू गोइंग टू रीप एट द ओल्ड एज. सिराक 25:3, Psalm 119:9. How can young people keep their way pure? By guarding according to your word. उपदेशक 12:1, Ecclesiastes chapter 12:1. Remember your creator in your younger days. तुझ्या देवाचो तुझ्या युवा प्रायेर ह्या भुरग्या जिवितार उडास दवर. तर बायबल आमकां सांगता, भुरग्यानो, युवा जाणांनो, वडिलांनो, देवाक सदांच तुमी खाल जाया. आज हांव मागता मोगाच्या भाव भयणीनो, सबार पोवटी थोडी शिक्षणांत हुशार आसात जावं पुरो, पूण थोडे फुडें एग्जाम फियर सुरू जाता. परीक्षा म्हणून भियेनाकात. बायबल 366 टायम्स सांगता भियेनाकात. तुमी परीक्षा केच्या पयल्या असली वाक्य जावं पुरो इजाया 40:10 खाण वाचा. भियेनाकात, घाबरनाकात, हांव आसा तुमच्या सांगाता. एक चॅप्टर देवाचें उतर वाचा आनी देवाक अर्घां दिया. परीक्षा पयलें, परीक्षेक वाचल्या उपरांत कश्ट जातात जावं पुरो, पूण आमी शिकोवंक आसा, बरोवन शिकोवंक आसा. हांव म्हाका कश्ट जातना पुरो बरोवन शिकतलो. पूण देवाची कृपाय आमकां जाय. त्या खातीर परीक्षे आमच्या जिवितांत मस्तो येतात. परीक्षे खातीर आमी आमचें जिवीत वगडावन नजो. थोडे आमकां कळीत आसा, 10वी जावन PUC जावन उणे मार्क्स येतना या फेल जातना जीव वगडायतात. सूख जीवकात करूंक वचनाकात. जीव देवान दिल्लो वर्तो जावन आसा. त्या खातीर हांवें पळयलां कितलींशीं जाणां एकादा वेळा आमी सक्कट प्रयत्न करन उण्यांक कायल्यारी कंगाल जायनाकात. हांवें पळयलां एक भयण 3-4 फावटी फेल जाल्या 10वेंत, 5वे फावटी पास जावन आज एक रिलिजियस भयण जावन सेवा दिते आसा. एक म्हजो मित्र याजाक 3-4 फावटी ताच्या जिवितांत PUCन तो फेल जालो, पूण आज याजाक जावन सेवा दिते आसा. सांगतात फेलियर इज द स्टेप फॉर सक्सेस. त्या खातीर आज आमी भियोंक नजो. आमी धैर्यान एग्जाम फूड करया. एग्जाम आसावय कशें दावीद गोलियाता मुखार रावलो. गोलियाता बरी समस्या आसल्यार हांव जैते वंत करतलो. दावीद कितें म्हणलो, हांव देवाच्या नांवान आयलां, तूं तुज्या सत्यान आयलाय. फाराव्या राया मुखार मोयजे रावलो. फाराव्या राया कडेन फौज आसली, पूण
मोयशे कडेन देव आसलो, तांबडो दर्या मुखार मोयशे रावलो, देव आसलो, त्या कडपातान उदक दितना देव आसलो. तर आज आमी देवाक पातये जाय. सर्वेस्परा तुज्या देवाक पयलो जागो दी. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, आत्म्यान, सक्तेन देवाचो मोग कर. देवा हांव तुजो मोग करता. कसले तुमच्या मागण्या जायचंय हे 20 फावटी तुम्ही सांगा सकाळी उठून. सर्वेस्पर बापा हांव तुजो मोग करता, सुमयान जेजू हांव तुजो मोग करता, पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. मागीर सांगा सर्वेस्पर बापा तुज्या मोगान म्हाका बोर, सर्वेस्पर म्हाका तुज्या सक्तेन म्हाका बोर, तुजी काकूड तूं म्हजेर दाखय, तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका बोर सुमया म्हण माग. सुमया तुज्या आमोली रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर. संची उदक काड रावचो जागो गराणे म्हणजे मोत आत्मो कोडू. हांवें एग्जाम बरोवपाची ती हॉल आनी एग्जाम पेपर भियेन आसतना, कांगाल जायनासतना म्हाका सर्गीची जाणव आयतली. वय मोगाच्यो भाव भयणीनो, आज आमकां नॉलेज बुकांतून मेळटा, जाणवाय देवांतून मेळटा. तर आज आमी देवाच्या सक्तेन जियेत आसतना पळय, आज आमची डिग्री 10वी PUC MCA MBA सकड आमकां एक जॉब दीत, वृत्ती दीत, आमकां स्टेटस दीत, एक कार दीत, एक बंगलो दीत, सालो साव दिना. पूण आज आमच्या शिकपा सांगता देवाचे उतर, शिकपा सांगता भावार्थ, शिकपा सांगता मागणे, शिकपा सांगता आमकां दिली कातोलीक भावार्थाची सता आमी जिवंक आसात. तर आमची दोतोर न्हू, आमचें शिकप सांगता वचत जाय. तर आमी आमच्या जिवितांत देवाकी जागो दिवया. तर देवान आमकां आवयच्या गर्भान रचलां. बायबल सांगता तूं पिंपरे जावन आसतना, किर्तन 130 आनी 6, Psalm 136, तुका गर्भांत पिंपरे जावन आसतना म्हज्या दोळ्यान देखलां, हांवें तुका आकारलां, हांवें तुका रुपीत केलां, आवयच्या गर्भांत हांवूच हांव तुका जाणा आसा. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, आज मोगाच्या आवयानो, बापायानो, भुरग्यानो, युवक युवतीनो, शिक्षकानो, शिक्षकियानो, तुमच्या सगळ इन्स्टिट्यूटा खातीर, कॉलेजी खातीर, इस्कॉलां खातीर, भुरग्यां खातीर आमी विशेष मोपान तुमच्या खातीर मागता. तर आज कंगाल जायनाकात. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्याच्या तकलेचेर एग्जामाक येतना हात दवरून मागणें धाडा, कित्याक देवाचे आशिर्वाद आवय बापायच्या हातांत हांवन वेताले. आनी कितेंच टेन्शन, चड रात बसून टेन्शन घेनाकात. प्रशांत राव. देव तुका जाणवाय दितलो, देव तुका आशिर्वादीत करतलो. त्या खातीर मोगाच्यो भाव भयणीनो, तुमच्या भुरग्यांक देवाच्या हातान समर्पून दिवया. आनी ही एग्जाम जिवितांत आमकां येवची, आमच्या मुखल्या एका जिविताक फुडार बांदून हाडूंक. आनी देव थंय आमच्या सांगात आसतलो, सुमी आमच्या सांगात आसतलो. तर आमी मागया सर्वेस्पर बापा तुका अर्गां होगळाप आनी वाकाणी दिता. तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा हांव मागता हर एका इस्कॉलांनी शिकची भुरगीं, कॉलेजींनी शिकची भुरगीं, हायस्कुलान या प्री युनिवर्सिटीन शिकची भुरगीं, PhD करची भुरगीं, नर्सींग शिकची भुरगीं, ह्या सबार जाणां ह्या एग्जामा दुरी तांणी एक जिवीत रुपीत करूंक, विशेष मोपान 10वी आनी PUC, आनी तशेंच मुखलें जिवीत फुडार बांदून हाडूंक. थोडी IELTS एग्जाम बांदतात, या परगांवाक वचूंक युनिवर्सिटीक बांदतात, विजा इमिग्रेशन प्रॉब्लेम आसा, सकट तुका समर्पून दिता. सर्वेस्परा ह्या भुरग्याचो भावार्थ चडय. आवय बापायचे मागणे तूं आयक. अरे एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद देव देव दी. तुवें म्हज्या ह्या जाग जावन सांगलें कितें बांदता तें बांदता, सोडयता तें सोडयता. रन कर, बंद पस, बंद दडयो ह्या भुरग्याच्या मतींत हांव पयस वचूं दी. बेंबिरांत एग्जाम फिवर आनी फियर, परीक्षेचे बे आनी ताप हे सगळे येवचे पयस वचूं दी. टेन्शन, आंकांत, डिप्रेशन पयस वचूं दी. पवित्र तुमच्या सक्तेन बरोवन दिता. हे मागणे आयकोवची हरयेकली ह्या सगळी जेजूच्या सक्तेन जाणवायेन बरोवन दिता. जेजूच्या आमोलीक रगताचेर रक्त खाणांचेर, शिरांचेर, हाडांचेर, संतांचेर देव देव दी. एका युनिवर्सिटीचेर, इस्कॉलांचेर, कॉलेजींचेर, एचएमांचेर, टिचरांचेर, पोशाखांचेर, भुरग्यांचेर आशिर्वाद देव देव दी. एक इस्कॉलान शिकची भुरगीं बरे रिजल्ट हाडून दिता. Touch them, Lord. Anoint them, Lord. Heal them, Lord. Bless them, Lord. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत उतरान भलायकी रक्तां सोडका. तशीच कुडीची मतीची भलायकी तांकां फावो कर. 38 वर्सां तळे लागी आसलेले कापुडले, मेल्ल्या लासारा जीव दिलोय, कुरड्या दोळ्या, तोट्या पांय, मोन्याक उलोवन बेऱ्याक आयकोवची बरी केले. तशेंच ह्या भुरग्यांकी तांची कुडीची मतीची आत्मीक भलायकी तांकां फावो कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. मोगाच्यो भाव भयणीनो, हर एका रितेरींत, हर एका मिसाच्या बलिदानांत
ह्या तुम्ही धाडले व्हॉट्सअप ईमेल फेसबुकाचे धाडले मेसेज म्हजे कडेन आसतात. हांव तुमच्या खातीर मागतलोच आनी सबार ह्या जाक आमी मिसा वेळार तुमच्या खातीर सबार रिट्रीट पंगड ग्रुपाचे तुमच्या खातीर मागतले आनी आमी दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब तर्फेन तुमकां बरो फुडार आशेता आनी बेस्ट ऑफ लक ऑल द बेस्ट म्हणटा. देव बरें करूं. दिव्यवाणी